Like, subscribe, and get notified. Farmers in Kurturi are facing serious hardship as grey-headed swampfin birds continue to destroy standing paddy crops across several fields. While the damage was limited last year, cultivators say the situation has worsened significantly this season, leading to major losses in yield and income. Affected farmers have expressed concern that no compensation is provided for such damage and have urged authorities to take immediate steps to protect paddy fields and support farmers hit by the losses. सोवणी कोत्ताय नी त्रासू या आमगेले आहाय त्यानी हिंग सोवणी हिंग सामान डोले आम पयल कोण हार मारतालो तेदोन ही सोवणी पडून नासली हितू आम त्रास कोण नासले आतां ही सोवणेन सारखे त्रास केले आमगे थोडे शेतकार पासून तेंगे बेदी हें करपा सोवण्या मारना जाच्या सोवण्या मारना सोडण्या मारना फार मारल्या पूण ती धांवताली आतां ती पाड गायले सगळे शेत सारी गेले रोंपलो गेली शेतां फायदो कितें आहा लॉस जाले कंप्लीट लॉस जालो ना आतां ही शेतां चोय मरे दोरी जालो कितें त्या कुडक्या कितें पिकतले आणि लास्ट टाइम आमी जे सांगले ते भशेन हे जे पळय ग्रे हेडेड स्वॉम्पफॅन जे आसा तांबडी तकली आनी ग्रे कलर तेजी बॉडी सो हे सवणे ते शेत कातरून उडयता ते अशे तरेन कातरता की ते उदका लेवलाचे जे पळय आसता तेजे पंचे मागीर ते मूळ कुसपा लागता आनी तेका परत रिजनरेशन जावपाक चान्स ना आनीक गेल्ले वर्साकूय आमी हो इश्यू रेज केल्लो ह्या वर्सा आनी तेज्यान चड जाला कित्याक तेंचें पॉप्युलेशन वाडत वयता आनीक ती डिस्ट्रक्शन करीत वयता आनी फार्मरां फायनली मागीर तितून शेत रोवन इतले त्रास करून ताका कांयच मेळना आतां तुवें पळयलां आसतलें हांगा आतां एक शेतान 5000 स्क्वेअर मिटर शेताक 1000च हें उरलां थाम उरलां आनी तें उरलेलें तेणी कट करून उडयलें आनी ती अशे तरेन कट करता की तें तेका कणस येवपा टायम जाता पळय ते पर्यंत ती कट करीत आसता आनी तें डिस्ट्रक्शन चालू आसता मोस्टली हांवें पळयलां की तें इवनिंग टायम जसो ट्वायलायट टायम आसता त्या टायमार ती येता आनी ते कट करीत रावता आनी सकाळ फुडें कित्याक दिसाची कोणी समज शेतां येयलो जाल्यार ती एखादी वयता